सरकारी प्राथमिक विद्यालय शिरगांव हांगासरली इंचार्ज हेडमिस्ट्रेस. आमी गेली कितलीशींच वर्सां जाली सरकारी प्राथमिक विद्यालय शिरगांवचे शिक्षक, पालक आणि विद्यार्थी मेळून प्लास्टीक फ्री शिरगांव हो कॅम्पेन सुरू केला. हो कॅम्पेन सुरू हांव पयलीं तुमकां सांगूंक सोदता की हो कॅम्पेन कसो सुरू जालो तो. खूप वर्सां पयलीं जेन्ना हांगासर गांवची शिक्षिका सौ स्फूर्ती मांद्रेकर जेन्ना इंचार्ज हेडमिस्ट्रेस आशिल्ली तेन्ना ती आपल्या भुरग्यांक स्टुडंट्सांक घेवन हांगा लागींच गांवच्या लागीं शिकेरी गोशाळा आसा त्या गोशाळेन घेवन ती भुरग्यांक गेल्लेली. आनी तेन्नाच गोशाळेन एक गायेचें डॉक्टरान ऑपरेशन केल्लेलें आनी त्या गायेच्या पोटांसून 40 किलो अरावंड 40 किलो प्लास्टीक काडलेलें. आनी त्याच टायमार भुरगीं थंयसर पावली तेन्ना डॉक्टरान भुरग्यांक म्हटलें की ही तुमच्या गांवची गाय आनी हो तुमच्या गांवचो प्लास्टीक जे गायेच्या पोटान आसा तो. थंयसर खंय तरी भुरग्यांक आनी त्या शिक्षिकाक आनी पेरंट्साक खटकले आनी जात्रा जावनूच तांकां अशें व्हेल्लेलें. सो मागीर तांकां कळ्ळें की जात्रे खातीर हो खूब प्लास्टीक जाता आनी खूब कोयर जाता. म्हणून ते टिचरीन एक मोहीम सुरू केली की आपूण जाता तितल्या गांवच्या लोकां पर्यंत आनी आख्ख्या गोंयभर मेसेज पावोवपाची की जात्रेक येतना प्लास्टीक पोतयो हाडपाच्यो ना, त्याच्या जाग्यार पेपर बॅग्स किंवा क्लॉथ बॅग्स हाडपाच्यो म्हणून. सो तेन्ना त्या टिचरीन आनी पेरंट्सान मेळून कागदी पिशव्यो करपाचें स्टार्ट केलें. आनी जात्रेक जशें 1 म्हयनो 1.5 म्हयनो आसता तेन्ना मागीर ती बसून सगळ्यो पेरंट्स, टिचर्स, भुरगीं मेळून पेपर बॅग्स करताल्यो आनी त्यो पेपर बॅग्स मागीर ती आख्ख्या जात्रेक रॅली काडटाली आनी आदल्या दिसा रॅली काडटाली आनी त्यो पेपर बॅग्स ज्यो भुरग्यांनी केल्लेल्यो त्यो शॉप वेंडर्सांक डिस्ट्रिब्यूट करताली. आनी शॉप वेंडर्सांक एकूच मॅसेज दिताली की तुमी प्लास्टीक पिशवेन सामान घालून दिण्या पेक्षा ह्या पेपर बॅग्सान किंवा कापडी पिशवेन सामान घालून तुमी तुमचें विकचें, ही मॅसेज ती दिताली. आनी रॅली मार्फत ती जागृताय करताली अख्ख्या शिरगांवान जे लोक येता भायले तांकांय की शिरगांव येताना तुमी कापडी पिशवी किंवा कागदी पिशवीच घेवन येवपाची आनी प्लास्टीक पिशवी हाडप ना. सो त्या टिचरीन जो चालू केल्लेलो आसा आफ्टर त्या टिचरीच्या रिटायरमेंटा मागीर हांगासर योगिता देशपांडे टिचर आसा ती इंचार्ज जाल्लेली. सो तिणें सुद्दां ती मोहीम चालू दवरली आनी आतां आफ्टर दॅट हांव इंचार्ज जाला आनी हांवेनूय ही मोहीम चालूच दवरला. सो ही जी आसा ती टिचरी जरी बदलल्यो तरी आमची मोहीम जी आसा आमचो कॅम्पेन जो आसा ह्या स्कुलाचो ह्या गांवचो तो बदलचो ना. आनी एवरी इयर जो पर्यंत जात्रे कडेन शिरगांव 100% प्लास्टीक फ्री जायना तो पर्यंत आमी ही रॅली खंयचीय शिक्षिका आसा आमी हांगासर रॅली काडीत रावतली आनी प्रत्येका मेरेन मॅसेज पावयतली की शिरगांव येताना कापडी किंवा कागदी पिशव्योच हाडपाच्यो, प्लास्टीक पिशव्यो हाडपाच्यो न्हू. आतां म्हणजे 7-8 वर्सां जालीं हो कॅम्पेन चालू जाला आनी ह्या वर्सा मेरेन 40,000च्या वयर भुरग्यांनी पेपर बॅग्स आपल्या हातान करून जात्रेक रॅली काडटा त्या रॅलीक डिस्ट्रिब्यूट केल्लेल्यो आसा. ह्या वर्सा आमी अरावंड 4,000 मेरेन पेपर बॅग्स केल्लेल्यो आसा. तुम्ही पळयतात GNH. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु, दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु. अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद. कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु. शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी. पंचामृता खाओ, हेल्थी जियो.